पार्टी आसा ती नेतृत्वाचो तो विचार करतले. पार्टी हांगा संघटनात्मक दृश्ट्यान घट करपाक जाय, ती आनी घट जावची. आमी फक्त धडेर आशिल्ले, त्या धडे वयल्यान आमी मुखार वचूंक जाय आनी त्या खातीर इल्लो आमकां जोर लावंक जाय. जें कितें हातूंत भितर लोकां मदीं कितें संभ्रमाचें कितें वातावरण आसत आनी तांचेर कितें जादू केल्ली आसा, म्हणजे जादू म्हळ्यार अशें फटींगपणां केल्लीं आसा, ती पयस करपाक जाय. आनी म्हणून हांव केन्नाय उलयतां आनी ताजोच भाग म्हणून हांव पयर सुद्दां म्हणिल्लें आसा की हांगासरलीं शेतां जीं आसा जीं एक्वायर केले ते आरोप आनी ते तूं आसतना जालो तो आसतना जालो हे सगळें सोडून दियात. हांव 2002 आमदार जाला, म्हजे कडेन डॉक्युमेंट आसा एक्विजिशन केन्ना जालें तें. त्या वेळाचेर हांव नवोच आमदार आशिल्लो, त्या वेळाचेर ती शेतां एक्वायर जाल्लीं, त्या वेळाचेर हांव आमदार आशिल्लो म्हणून बोट दाखयनाका. त्याही पेक्षा आमचें रोखडें सरकार 2005 पडलें आनी तूं ज्याणें एक्वायर केलां त्याच सुडाचो अध्यक्ष जालो. विजय सरदेसाय त्या सुडाचो अध्यक्ष जाल्लो. त्याच सुडांतल्यान ताणें जाय जाल्यार ती शेतां परती करपाक जातालीं, प्रयत्न करपाक जाताले. ताजोच काँग्रेसचोच मुख्यमंत्री आशिल्लो, ताजोच काँग्रेसचेंच सरकार आशिल्लें. कित्याक बेश्टें बोट घालता आनी चिखल आंगार उसळून घेता. हांव म्हजे कडेन डॉक्युमेंट ना किंवा म्हजे कडेन कांयच ना जाल्यार हांव उलोवपाक वचना, तकली सकयल घालता, कारण म्हजे कडेन ना. म्हजे कडेन ह्या संदर्भांतल्यान सगळ्यो गजाली आसा. त्यो गजाली ज्यो आसात त्यो गजाली तेन्ना सुडां कितें जाल्लें तेन्ना हांवेंच विधानसभेन आवाज उठयल्लो. तेन्ना ती मशिनां हाडिल्लीं, स्विपींग मशिनां, तेन्ना संसड्याचेर हायट्यूब मशिनां हाडिल्लीं, त्या हायट्यूब मशिनरी हाडिल्ली, ताजेर भ्रश्टाचार हे सगळें हांवेंच काडिल्ले. काळात जाल्यार वरमिटींग अजुनूय विधानसभेन आसा. पण तेन्ना एक बोट दुसऱ्याचेर करतना 3 बोटां आपल्याचेर येता पळय न्ही, ताजे प्रत्येकान दखल घेवपाक जाय. हांव एक देशाच्या एक व्हडल्या पार्टीचो पॉवरफूल अध्यक्ष जर म्हणटा जाल्यार हांव पॉवरफूल अध्यक्ष आसाच. आनी त्या अध्यक्ष गोंयभरच्या वातावरणाचें आसा त्या हातूंतल्यान हांव उलयतां. आनी म्हणून कांय विनाकारण वायफळ बडबड न करता फॅक्ट आनी फिगरां ही जनते समोर दवरपाचें म्हजें आसा. नाल्यार फाल्यां म्हाका म्हणटाले वय हें म्हणून. आनी म्हणून हांव चड लो लेवल उतरां उलयना, कारण हांव बारीक समाजान जन्माक आयलां आनी म्हाका सुसंस्कृत लोक म्हणटात, कारण हांव उलयतना सुद्दां वेवस्थीत तूं म्हणना तुमी म्हणटा. हांव कोणाकीय उलयतना कोणाक शॅम्पल, कोण तो, कोण पापड आनी कोण वो आनी तो, ती ताज्याच तोंडान सोंपता, कारण ताका संस्कृती ना आनी ताका उलोवपाची रीत ना. आनी म्हणून विधानसभेन सुद्दां वयर बशिल्ले माननीय महोदयाक सुद्दां तूं रे हे रे म्हण करपी आसा न्ही, म्हणटगीर तें आसा तें कल्चर आसा. आनी म्हणून एक बोट दाखोवन 3 बोटां आपल्या कडेन ओडून घेनाका. हांव काडत जाल्यार सगळें काडपाक शकता आनी म्हणून म्हाका तातूंत भितर त्या विशयान वचपाचें ना. आमकां देश फुडें व्हरपाचो आसा, आमकां गोंय फुडें व्हरपाचें आसा. म्हाका फातोडान भितर तुमी अडकून दवरनाका, कारण त्या हातूंतल्यान भितरल्यान बेश्तो हें करून कांयच फायदो ना. आमकां गोंयांत 27 30 करपाक जाय आनी ते 30 आमी करतले. भारतीय जनता पार्टीचें सरकार येतलें आनी फातोर्ड्यान कमळ फुलतलें, गॅरंटीड फुलयतलें आमी, हें आमचो निर्धार आसा.